फॅमिली केश आहे तुम्ही सगळी आम्ही आहे बरी आणि यांचं व्लॉगिंग आता इवनिंग स्टार्ट केला कित्याक मॉर्निंग टायम मेळो ना स्टार्ट करपा आनी हेच्यानी सारकी बिजी म्हळ्यार आतां आमी गेली बर्थडे हा ऑन 6 डिसेंबर तेको इचाता आमी आगे सेलिब्रेट कोता कितें तें सांग सो दॅट वी कॅन प्लॅन पूण तेन कांय सांगोना कोना मोटा आनी लास्ट मिनट 3-4 दीस कितें म्हळ्यार सांगोता हांव एक दीस हांकां भुरग्यां क्लासून घेवन येयलें ही घारेल म्हणजे सांगोता आपूण बर्थडे सेलिब्रेट कोता हूंय मागीर सेलिब्रेट करून सगल्या लोकांक बीन सांगोन न्हू आं फकत फॅमिली आनी थोडीशी अशी फ्रेंड्स बीन ते गेली ती हांवें पयलीं सांगलोलें तुगे फ्रेंड्स बीन आपय करया म्हूण केशी रेडी जायना मागीर हांव नको सडनली तें कितें जालें तें आनी मागीर आमकां सांगपा लागोली आपूण सेलिब्रेट कोता जातोलें मागीर आमी म्हळें हय जाता तेशें कोन्न करया आनी मागीर हेच्यानी शॉपिंग करपा बिजी भोंवता एशी तेशी सारकी टायर्ड जाताली आनी स्लोली सगळें अशें कोन्न दवरलां सगळें एकू दिसा नाक म्हण कितें तें दिसा भुरग्यांक स्कॉलूय बीन आहा भुरग्यांक म्हळ्यार फकत सेमू आनी बाबाकूच स्कॉल आहा सो मातशें मागीर बिजी उरतली न्हू तेका लागून डेकोरेशन आयजूच स्टार्ट केलां मुखार मागीर दाखयता हांवें थोडेंशें कोन्न दवरलां तेजें कांय शूट करूं ना मुखार थोडें दाखयता टेबल बीन डेकोरेट कोन्न दवरलें सगळें रांदपाक काम मामीच कोता ती आमी सांगलें तुका हेल्प कोताय म्हण ओके आनी मुखार मागीर दाखयताय कितकोन कोताय तें सगळें स्टे ट्यून्ड आनी हेंचो आतां आमगेलें बर्थडेचें प्रिपरेशन चलता मागीर जाल मरे तुगे काम सारकें लाय थिंगा थोडो स्टार्ट केलें तेन्ना काडूंक ना आयकल्यानू केल्लें कोण असो ना हेल्प करपाक मागीर फूल व्हिडिओ चोयाय कोण रे हां एश न्हू सारकें हय सो आमगेली थीम आहा पिंक कलर पिंक टेबल बीन रेडी करून दवरला हॅपी बर्थडे म्हाका एश कोन्न न्हू 60 आनी फॅब्युलस जाय आसलोलें पूण कोणा कडेन ना तेका लागून मागीर हेंच घेवन येयलें कोणाक केक करपा लायला तेका सांगलोलें चोय म्हूण मेळटा जाल्यार तेकाय मेळना हूंय सो लास्ट मिनट आनी कांय जायना न्हू तेका लागून हें हाडें बराबर आनी हेचो लायट बीन घायले अजून काम चालू हा आनी आतां हांव तुमकां दाखयता आमगे प्रिपरेशन आनी हेंचो हा बर्थडे गर्ल तयार करता टायर्ड जाल ती बाबडी सारकी म्हणजे एकली पोळी करपा आयज आनी हिंगा सगळें धुवन दवरतें वेजिटेबल हाडूला आनी हाय दोगांय हेच्यान सारी ती मातशें ना बिजी हा तेका लागून ती एकल्याकू पळय Say something. What is there tomorrow? Mommy's birthday. Mommy's 60th birthday. Excited? Yes. And tomorrow my papa is also coming. Yay. Hi YouTube family. Good morning. कशे आहे तुम्ही इट्स आतां मिसा सावन येयली मिसा वयतना कांय शूट करूं ना कित्याक मातशें लेट जालो पूण पावली मिसा टायमार पावली आनी आतां सेमो हाय स्कूल हा सो आतां बेगीन न्हेसताय आनी वयताय तेका ड्रॉप करपाक गुड मॉर्निंग एवरीवन Hi friends. Today is my mommy's birthday and my mama and dad anniversary. मागीर चल मागीर मेळटाय तुमकां आमी आं मागीर बोलो कितें कोताचें दाखयताय मागीर प्रिपेरेशन बी सगलें ओके बाय बाय Bye bye. हॅपी बर्थडे हॅपी बर्थडे
आज मुगे बर्थडे आणि सानेगे एनिवर्सरी हॅपी एनिवर्सरी थँक्यू. थँक्यू. आणि याचे आमगे सगळे डेकोरेशन रेडी जाता बलून फुलोवन दवरले याचे सगळे आणि मागीर मुकमुकाचो आहे तुमी आणि डेकोरेशन बी कशें लागल तें आमकां सांगाय तुमी. ओके. आणि याचे आमगे डेकोरेशन जाता स्टार्ट जाता. अच्छा आतां आमगे डेकोरेशन बीन करून जालां. सारकी टायर्ड जालें आयज एदिसान सारकी भोंवत आसलो न्ही कंटिन्युअस न्हू सगलें हाडपा सगलें करपा जाय आसलो न्हू तेका लागोन हांव आमगे डेकोरेशन करून आतां हिचो बसलें आनी तुमकोडे कितें शेअर करपा जाय आसलोलें आयज कितें जालें तें न्हू रे. हय. आयज न्हू हांकां भुरग्यां स्कॉल आसलो न्हू सो तेंकां स्कुलासून आमी पिकअप केली आनी केक थिंगा दिल्ली आयज इपाटीन ऑर्डर सो थिंगासून कलेक्ट केली. मागीर तुमकां जाय जाल्यार मेसेज करून सांगाय आं हूंय केक दिलोली कितें तें नंबर बीन जाय जाल्यार हांव तुमकां दितां. आनी मागीर आयज तेंकां बेगीन धाडली मागीर तो कितें म्हणपा लागलो आयस जाय आसलो आयस ब्लॉक सो हांव म्हणपा लागलो आपण चड बेगीन जातोलें तो मेळट जातोलो इवनींग म्हळ्यार आपण मागीर तुमकां ड्रॉप करता आनी मागीर आफ्टरनून येसोयत म्हणपा लागलो आनी मागीर गेलो तो न्हू रे. हय गेलो तो देंवयन मागीर तेंकां मागीर देंवयली घराको देंवयली आनी मागीर हांव गेलो आयस हाडपा बायसलो आनी मागीर थिंगा ओदाटे पावत तेन्ना गाडयेचे ग्लासाचें कितें पडलें सारकें. आतां कितें पडलें तें म्हाका कांय खबर ना सारको ठाक आवाज जालो आनी मुखार गाडये ग्लासूच फुटलो आनी मागीर गाडी मुखार थांबयलें. गाडी थांबयली आनी मागीर चोयलें चोयल्यार ग्लास फुटलो आनी सायडीक कांय ना रस्त्या सायडीक कांय ना आनी सायडीच्यान अशें घरां हाय न्हू आनी फ्लॅट बी आहलीं तींग चोयल्यार कोण दिसती पडना. म्हाका जालें वयरसो बी कोण कितें माल काय मो चोयल्यार कांय आसोना. मागीर हांव सारको अजाप जालो कितें जालें काय म्हूण कितें येवन पडलें आनी बरो जालो आवाज सारको आनी मुखार ग्लास हें जालो डॅमेज जालो फुटलो सारको आनी म्हळ्यार ते भाशेन म्हाका ड्रायव करूं मेळटा जाल्यार हांव मागीर गेलो आयस हाडपाक गेलो कित्याक सगलें आयज फंक्शना चिलिंगा घालपा जालो न्हू सो हांव आयस ब्लॉक हाडपाक गेलो हांव आनी मागीर येयलो घरा कडेन मागीर तेंकां सांगिल्लें अशें जालें म्हूण आनी म्हळ्यार सारकें अजाप म्हणटा तें थिंग हांव जेन्ना आवाज जालो ठाप करून ग्लास फुटलो आनी हांव गाडी सायडीक आहा गाडयेंतून भायर सरलो कांय आसोना आनी एक मनीस ना थिंगा आनी कितें अशें पडलो तें म्हाकाय खबर ना ग्लासाचें कित्याक हांव जाणा कितें पडलां ग्लासाचें म्हळ्यार थिंग रस्त्या सायडीक कांय आसोना आनी थिंग झील बी ते भाशेन कांय नाय सायडीच्या रान बी कांय ना. मागीर तेणें थिंगासून मेकॅनिका बीन फोन केलो न्हू रे थिंगासून हय मेकॅनिका फोन मागीर मारलां तो समको कितें म्हणपा लागलो तूं शोरुमांत व्हर म्हणपा लागलो. आजचोय आज मातशें बिजी आनी हाल संडे न्हू आजचोय मंडे ऑन दाखयतली आनी तें भयण पयलीं कामां वयता न्हू सो तेका कॉन्टेक्ट आहा हूंय थिंगा सो तेका घेवन वयतलें आनी कोतोलें मागीर तुमकांय दाखयता.
ओके आनी ती तशी आतां चलोवपाक मेळपाना कित्याक ती तूं वयली न्हू जाल्यार तेश कोन्न धाडो तेश आनी क्रॅक जाता न्हू रे तो आतां पूण तो बरो पावलो आनी ती तशी वयर जाल्यार चलत जाल्यार मागीर हूंय गाडी बी धाडोत तिंगा मागीर तो ग्लास फुटोत वयता फुटोत वयतलो तेका लागून ती आतां तशी बंद दवरली हय आनी मागीर मांडे व्होन चोयताय कितें जाता तें आतां चोया मागीर मांडे शोरुमा व्होन दाखयतली आनी मागीर कितू दिसान बीन मेळटा ती चोया रोकडी मेळ्ळ्या पुरो न्हू रे हय टेन्शन न्हू रे सारकी हय सांग आतां कितें कितें अशें मो खबर ना कितें जालें तें म्हाका कांय खबर ना असं जायत म्हणटा न्हू कितें येवपा तें तेजे येन घोड गेला आसतलें तो ग्लास हय. पडलो कितें कितें जावपा बी आलो आसतलें सो तें तेजेरूय हें जायन गेलें हय सो आमी आतां तितू आनी चड डीप आनी चिंतनाय टेन्शन अशें म्हाका घेवपा नाका कितें जावपा आसलें कितें वायट जावपा तेचो म्हाका कांय चिंतपा नाका जाल तें बऱ्याकू जालें हय जालें तें बऱ्याकू जालें कितें जालें तें तेजेरूच जायन गेल मो समजपाचें हय आनी आतां तें मातशें उडयलां मनातू तें मातशें सायडीन काडलां आनी आतां तें आमी सगळें सायडीन दवरलां कितें आज कितें जालें तें सायडीन दवरलां आनी आतां तें डेकोरेशन बी जालें न्हू आमगेलें आनी आतां Che se mueve la se हाय सेमो कितू से हाय केजिया आनी I आतां just कितें जाल तें सायडीन दवरलां तें चिंतनाय आमी आनी जालें डेकोरेशन जालें आनी च्या पिवपा बसलें आनी आतां फ्रेश जातलीं आनी येतलीं आमगेलीं सगळीं फ्रेंड्स फॅमिली चोया तुमकांय दाखयताय आनी न्हू आमी फोटोशूट बीन केल्या धाकटीशी केल्या आमी केल्या कळ्ळें न्हू तुमकांय दाखयतलीं आमी थर्ड भुरग्यां हॉलिडे आलोली आमी मॉर्निंग वचोन कोण येयली मिस बीन आयकोन न्हू रे हय सो चोयाय मुका फोटोशूट गायलो आमी ती चोयाय तुमी आनी मागीर सांगाय कमेंट्सां सांगाय व्हिडिओ केस लागल केस लागल तो आनी सगलें ओके हेच आमी मातशें व्हिडिओ अपलोड करपा मेळो ना सगळी मेसेज घालून विचारताय की जालें व्हिडिओ कितें येयल नाय आमी म्हळ्यार येतोलें मातशें बिजी आसलोलें आतां तुमकां कळटोलें आमी कित्याक बिजी आसलोलीं ती बीन रे हय चल मागीर मेळया स्टे ट्यून बाय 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 आतां सानी हांव एक प्रँक कोता आनी तुमकांय दाखयता तेगे रिएक्शन कितें तें ओके प्रँक म्हळ्यार तेका हांव कोण न्हू पयलीं साकर घाता साकर सॉल्ट कितें जालें कोण आनी करची आनी करची हांव घेता तुका न्ही तो प्रँक म्हळ्यार हांवें एक कोन घेयला पोंदा हांवें थोडे हें घायलां फीश पेस्ट बुराक हा म्हूण आनी हांव चोय शुगर बुरी घायल्या वयल्यान मागीर पॅक जाता न्हू चोय ओके चोय आतां हो कोन रेडी जाला तूं वच मुगो आनी व्हिडिओ काडपाक हांव पॅक करपा शिकयता हांव येता चल वच आनी आतां तें तुम चोयलां आसतलें तें थिंग कोण कितें गायल तें सो तें आतां प्रँक करून घेवन येयलोलें आनी हिंगा ऑडियो आमी काट केला कित्याक कॉपीरायट म्युजीक लागपा लागोलें सो तेका लागून आमी बॅकग्रावंड ऑडियो आमी काट केला कित्याक ते मागीर व्हिडियो बी सोमते कान उडयताय न्हू तेका लागून आनी बरो प्लॅन केलो तेणी प्रँक करपा म्हाका सारको आनी चोय बर्थडेका लागीं केक आहा रेडी काट करपा केश दिसता ती सांगाय कमेंट्सां आनी आमगेली केक चोय आहा आनी सांगाय आं केश दिसता ती Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vasu. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. Excuse me, Sunny, I'll send them over.
दीस तुझ्या जन्माचो दीस फोडे खोशेचो हॅपी बर्थडे उडास कोताय जल्माचो दीस तुझो जल्माचो फोटो मारवा मेळटलो ओके झालं बेगीन बर्थडे केक कटिंग आणि 6 इयर्स केजी जाऊ तितली तुमकांय झाली 7 झाली Okay, 7. So count down from 7. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations and celebrations. We want the world to be happy. We want the world to know we're happy as can be. We want the world to know we're happy as can be. Okay? Thank you सगळ्यांक. बसाय. आणि माझ्या एक 2 मिनिट अरे फिसल गया Estoy Google साइड ला Estoy go एक पेज 29 Then number Chana 28 2 and 8 20 28 81 8 and 1 81 सांगो 81 check करूया येलो So एक check करूया आम्ही एक हेला आमकडे claim 21 correct 35 correct 38 correct 53 correct 81 correct आणि सारखे हा आणि ओ प्राइस लागता दा जुसे डिक्रोस आता आम्ही फुल हाऊस सेट आहे जल्दी फाईव्ह आम्ही झाली आता आम्ही फुल हाऊस सेट आहे फास्ट फास्ट काढूया म्हाका भूक लागल्या 5 and 0 50 5 and 0 50 झाली राहू चेक करपा तो दोन्ही सेलाय चेक करताय 9 11 आज बरे चेकिंग चलता कित्याक 1 करोड न्हू तो 21 23 35 38 41 53 57
तू काय लागला आणि तू येला ओके. आणि फर्स्ट टाइम आमगे इतू गेम खेळाय म्हणल्यार फर्स्ट टाइम लागला दोनूय प्राइज एकू मनशाक जुजे डिग्रून सगळी क्लॅप मारे मातशे. आमगे विनर चल हाडे प्राइज हाडे 2 प्राइज आपूय आपूय बर्थडे केला आपूय 1 crore ते मातशें कन्फ्युजन जालें न्हू. तुम्ही घेऊन राहा दोन्ही निपाते दोन्ही घेऊन राहा. ओके तर कॉंग्रॅच्युलेशन. हॅलो हांव सगळें थँक्यू म्हणटा पूण सद्या देवा मार्क दिता कित्याक म्हाका आयचे दीस दिल म्हूण कित्याक हांव जायत फावटी बरो जातालें सारकें हांव केन्ना चिंतना म्हाका आयचे दीस मेळटले म्हूण देखून हांव देवा मार्क दिता आनी सगळें थँक्यू. पुरे देवार आमकां आमच्या बाबचे पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. सर्वेस्परा जिविताच्या दातारा तुवें आमकां आमचे आवयचे कुसव्यान तावन जल्माक हाडली आनी जिविताचो उजवाड दिलो. आयज आमचे आवयचो जोरू दीस आमी समोर ओंपता. तिच्या अप्रूप जिविताच्या देण्या खातीर तुजी स्तुती गायता. ती आमकां तुजो मोग वेगवेगळ्या देण्यांनी आनी परिस्थितीन वांटीत आसा. आमचे पासत त्याग करता आनी अदिकूच कोश्ट घेता. आमचे कुडीची आनी आत्म्याची वाट जावन ती बारी वावुरता. आमचे ताईन वेगळोचार करिनासतना एक सारको हुस्को दवरता. ह्या तिच्या शेगुनी जिविता खातीर तुका आमी आर्गां आनी तिचे बरें सांगणें उक्त्या मनान आयकून आमकां आयती कोर. हेच पोरी तिणें आमची जोतून घेवन तिका तुजे कुडपेन सांबाळ आनी बरे भलायकेन दवर. हे आमी मागणें करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी सांजे पासत करताय. सोड जाणवायेच्या देवा तुजे तावन तूं पोरजा विचताय आनी तूंच तिचे ताईन संपूर्ण करार करताय. हो तुजो करार कधीच तुटून नासलेलो विस्वाशी करार. ह्याच तुटून नासलेल्या विस्वाशी कराराक तुवें सानिया आनी सानिया हांकां लग्नाच्या संस्कारान एक केली आनी आयज पर्यंत तुवें दिलोल्या बोला आनी कुरपे वरवीं ती एकामेकाच्या विस्वासान जियेतात. तांचे खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुजें नांव वयर काडटा. अशीच तांणी सगळ्या आडकोळी आनी दुबावा मदें एकामेकाक समजून आनी मानून घेवन तुवें एकठांयलोल्या करारान विस्वाशी रावन आनी तुजी तांणी काशा पोरजा जावन आमी तुजे लागीं मागता आनी काजारी जिविताची सगळी देणी तांकां मेळूंक आमी तुजे लागीं विनयता. हे मागणें करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या जेजू वरवीं आमेन. आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दुनिया आर्गां तुका आतां सासना तुवें म्हाका रोचले तुजो मोगोजा. तुवें म्हाका पोसले तुजी चापडी कोच्या. तुवें म्हाका विचले सासनाक सुखाक पावच्या. दोरी म्हाका फावनय सोम्या म्हाका फावनय. दोरी म्हाका फावनय सोम्या म्हाका फावनय. आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दुनिया आर्गां तुका आतां आनी सासना. आनी होच एक केजियागे पापा पावलो भोटी जेसो सारको टायमार पावलो तो. तो रे तो हा तो येईल ना. तू दाखलो भिवन
अरे हुज कम आणि हेचो आमगे आयच्या दिसा जेवण रेडी. आणि व्हिडिओ आख्खो फूल चोवपा विसरो नाकाय. आमी आज सेलिब्रेशना थोडे फोटो घायले आनी मागीर एंडींग सारकें आमगे प्री शूट केलो तें घायलां. सो व्हिडिओ आख्खो एंडींग सावन चोवपा विसरो नाकाय. The next day. आणि यांचोय सेमो हा सेमो आतां उठोला आनी हांवें सगळे बलून्स बीन काडले डेकोरेशन सगळें काडपाक कित्याक आयज आमगे तो जुबली क्रॉस येवपा आहा. सो सगळें क्लीन बीन करपा जाय म्हण सगळें आमी काडले रोकडे. आणि यांचोय हा सेमो मेरावा से हाय फ्रेंड्स. हाय फ्रेंड. सेमो आतां उठोला.
कान का सगारा